भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सकाळींची भेटवणी. येजेजूच्या दैवीक काळजा आयच्या दिसाची सर म्हजी मागणी कामां आनी कश्ट आमच्या पथकांच्या फारीकपणा पासत आनी आल्तारीच्या भोवपवीत सक्रामेंतान तुवें तुकास कळनासतना भेटोवच्या समेस्त इराद्यां पासत भगवंत आवकार मुरयेच्या कथावीन काळजा मारिफात हांव तुका भेटयतां. प्रत्येक जावं मागण्याचे आपोस्तलदीच्या इराद्यां पासत आनी पापासाहेबान ह्या म्हयन्यान दाखोवन दिल्ल्या इराद्यां पासत हें सर हांव तुका भेटयतां. सर तुजे पासत येजेजूच्या भोवपवित्र काळजा येजेजूच्या देव काळजा तुजें राज येवं. आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्यांक आनी बऱ्या करण्यांक मेळची सर शिक्षा माफी जोडोवंक हांव कुशी व्हरतां. सोम्या जेजू तुज्या भोवपवित्र दैवीक काळजाचे ससायेन राख आमच्या भोव भगवंत पापसाहेबाक जातूं ताका उजवाड घटाय आनी बुजवण. म्हज्या देवा म्हज्या साहेबा हांव तुज्या पांयांक पडटां. हांव तुका अर्गां दितां. अंतस्करणी नमस्कार करतां. व्हड तुजो उपकार मानतां. कित्याक तुवें म्हाका रचलोय म्हूण निस्क्रिस्तांव केलोय म्हूण आज पर्यंत सांबाळलोय म्हूण जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी सायबा. म्हजो आत्मो म्हजी कूड तुज्या हातान दितां. म्हजीं चिन्नां म्हजे शब्द म्हज्या आयच्या दिसाचे कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पितां. तुज्या व्हडा मानाक म्हज्या पातकांच्या फारीकपणाक म्हज्या जेजू तुज्या कुर्साच्या कश्टांच्या आनी मरणाच्या पुण्या पासत बक्षी म्हजी समेस्त पातकां म्हज्या पातक्याची काकुळट कर. देवा पवित्र आत्म्या दी सायबा तुजी कृपा आयच्या दिसा पातकान हांवें पडना जावच्याक तुजे उपादेश सांबाळोवंक म्हजे कायदे पाळोवंक म्हज्या पातक्याची काकुळट कर. म्हाका पातक्याक बक्षी. आमेन. बवार्थाचें विधान. सर्वेस्परा देवा तूं एकच देव आनी एका देवातय तेग जण बाप पूत आनी पवित्र आत्मो म्हूण हांव तीर सत म्हणटां. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आनी आमच्या पातकां खातीर मेलो आनी जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो म्हूण हांव सत म्हणटां. हीं सतां आनी कातोलीक पवित्र सभा शिकयता तीं सर सतां हांव सत म्हणटां आनी उसारतां. कित्याक तूं सासणीक सत आनी जानवाय आनी तुवें ती उगडापी केल्यांत. तूं फटयनाय वा फटवण पडनाय. ह्या बवार्थांत जियोंक आनी मरोवंक हांव कुशी व्हरतां. आमेन. बरवशेचें विधान. सर्वेस्परा देवा तुजे कुरपेन सर म्हज्या पातकांचें बक्षाणें आनी हे जिणये उपरांत सासणेक सूख जोडटली म्हूण हांव बरवसतां. कित्याक तूं सर पदवेदार विश्वासी दयाळ आनी काकुळदार आनी तुवें तें बसयलां. ह्या बरवश्यांत जियोंक आनी मरोवंक हांव कुशी व्हरतां. आमेन. मोगाचें विधान. सर्वेस्परा देवा सर वस्तुंपरास चड हांव तुजो मोग करतां आनी तुजे पासत म्हज्या पेल्याचो हांव मोग करतां. कित्याक तूं वर्थ अपरिमीत आनी सर बरो आनी सर मोग तुका फावो. ह्या मोगान जियोंक आनी मरोवंक हांव कुशी व्हरतां. आमेन. दुखीचें विधान. म्हज्या देवा सगळ्या म्हज्या काळजान सर म्हज्या पातकांची हांव दूख धरतां आनी ती कांटाळतां.
कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फावो जाली. पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आनी सर वस्तूंपरास चड मोग फावो जाल्ल्या देवाक हांवें अकमान केलो. देखून तुज्या कृपेच्या आदारान आनी मुखार पातक करिना म्हूण आनी पातकाच्यो समयो सुकयता म्हूण तीर निचेव करता. आमेन. सतमंतां देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभवलो, आंकवार मरयेतावन जल्मलो, पोन्स पिलाताकाल ताणें कश्ट मरण सोंसले, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवांत जालो, सर्गाक चडलो, सर पदवेदार देवबापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसाणें, कुडीचें जिवांतपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. सोम्येच्या बडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मरये कृपेन बरुले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. आपले सोम्याची साकर तुज्या सोबताप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन बरुले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरये कृपेन बरुले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. भगवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या, बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशे आदी तशें आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशे आदी तशें आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिलात तुजे तबेन. म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख, सांबाळ आनी चलय. आमेन. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या, आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी. समाधानान तांचे आत्मे विशेव घेवन दीत. आमेन. याजकां आनी देव आपोवण्या पासत मागणें. ये जेजू, राख, सांबाळ आनी भाग्यवंत कर तुज्या याजकांक. सांबाळ तांकां भुरग्यां पासत, तांच्या नेणटेपणाचो राखणो आनी इश्ट ते. सांबाळ तांकां तरणाट्यां पासत, तांकां वाट दाखोवंक आनी बुधबाळ दिवंक तांची गरज आसा. दुर्बळ्यांचो आदार, कश्टतल्यांचो बुजवंदर, निराधाऱ्यांचे बाप ते. देखून राख तांकां. मोरतेल्यांक तांच्या निमाणे घडये भवार्थसो आनी बरवशाचो दैवीक उजवाड तांचे मारिफात येजे देखून राख तांकां.
संवसारार तुज्या पवित्र सभेचे मस्तक जावन आसच्या आमच्या भाग्यवंत बापाक सांबाळ आनी बुजय. आमच्या गोवळी बापाक तूं राख आनी सांबाळ. दिये आमकां कुरपा आमी भवार्थेच्या स्पिरितान आनी खालतेपणान आमच्या आत्मीक गोवळी देवाचे प्रतिनिधी म्हूण लेखोंक आनी कुशेन तांचे शिकोवन आयकूंक. ये जेजू दिये आमकां उरबेस्त याजक. तुज्या पवित्र सभेन याजक आनी धर्मीक जावन वावरूंक आमच्या कुटुंबांतल्या एकल्याकपणी तूं फावो कर. ये जेजू आमच्या फिरगजेन देव आपोवणी सडय. दिसपडतें कामाक वेच्या आदी मागणें. सर्गींच्या बापा, आकाशाचेर आनी पृथ्वे वयर असो सोर वस्तू तुज्या हातांच्या कामाची महिमा वर्णितात. हो सगळो संवसार तुवें रचलोय, मनशाक ताचेर अधिकार दिलोय आनी आमच्या कामा मुखांत्र तुजें रचनेचें काम मुखारसून व्हरताय. जेजून ह्या संवसारांत सुताऱ्याचें काम कर, कामाचें महत्व आमकां दाखोवन दिलां. जेजूचे शिस मासली पाकचे आनी इतर कामां कर आपणाचें पोट भरतले. म्हाकाय तुवें म्हज्या कुटुंबाच्या पोशणा खातीर एक फावो तें काम दिलां. त्या खातीर हांव तुका काळजांत हांव नर्गां पटयतां. ह्या कामा वरवीं म्हज्या कुटुंबाचो फुडार बरो जावं दी आनी आदाय वृद्धी जावं दी. कितेंय आळसाय वा भ्रश्टाचाराक इडें दिनासतना म्हजें काम प्रामाणीकपणान आनी सुडसुडायेन करूंक म्हाका उर्बेवंत कर. म्हजें काम करूंक जाय जाल्ली कुडियेत्म्याची भलायकी लाभय. हांव काम करतना सर्व अपायांतलें म्हाका राखून व्हर. म्हजें काम सेवेच्या, मोगाच्या आनी नितीच्या मनोभावान भरून दी. अशें म्हज्या कामा मुखांत्र हांव तुजो पाटलावदार म्हूण संवसाराक कळीत जावं दी. ह्या संवसारांत तुवें म्हाका दिल्लें काम सोंपतच एक दीस तुजे सरशीन येवंक पावूंक आनी जैत तसो मुकोट आपणावंक म्हाका फावो कर. सांजुजे बापा, सर कामेल्यांच्या पात्रोण सांता आमचो दिसपडतो ग्रास सोडूंक आमकां कुमोग कर. आमेन. देवा मोगाळा तालुका सृष्टी आनी मनशा रचणारा तुझे सरशी येवंक आशेता. ए देवा मोगाळा तालुका सृष्टी आनी मनशा रचणारा तुझे सरशी येवंक आशेता. संसार तुवें रचलोय, सुंदर तो केलोय, रावळे सारके नेटोवन मनशाक राय केलोय. व्हडलीक तुका सदां फावो हे रचणारा. ए देवा मोगाळा तारुका सृष्टी आनी मनशा रचणारा तुझे सरशी येवंक आशेता. ए देवा मोगाळा तारुका सृष्टी आनी मनशा रचणारा तुझे सरशी येवंक आशेता. मोगाळ पुत्रा सोवे अवकार मोरी आशीर्वाद दीव आमकां. भगवंत सजे करुवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.